देव बोडगेश्वर आम्ही हांगा मॅनेजिंग कमिटी बसलेला सगळे आमचे मेंबर आहा, एक दोन तीन मेंबर काही कामानिमित्त येवंक शकले ना. आमचे आयज पयलो म्हणजे बेरेस्तार श्रावणी सुरू जाला उत्सव आणि आम्ही वार्षिक पद्धती प्रमाणे देवळान बोडगेश्वर देवळान आम्ही श्रावणी रविवार हो आम्ही साजरो करता आणि त्या प्रमाणे अंदू 4 श्रावणी रविवार देवळान आमी साजरो करतले. 4 श्रावणी रविवार म्हणजे कितें तर पयलो श्रावणी आमी थोडे चेंजीस केलेले आहा. पयलो श्रावणी रविवार आसा पळय तो पयलीं 5 जोडपी बसताले, तेतून आमी थोडे चेंजीस केला आनी पयलो श्रावणी रविवार आसा पळय 16 तारखेचो त्या हेतून आमी फक्त कमिटीचोच मेंबर बसतलो, एकटो सिंगल, आणि त्या प्रमाणे सत्यनारायण पुजा जातली. मागीर महाप्रसाद जातलो 1:30 सुमार. तसोच आमी सांजचो बरो एक कार्यक्रम ठेवलेलो आहा सूर संगम म्हणून, आनी तितून मराठी भावगीत, अभंग, नाट्यगीत, चित्रपट गीत आणि तेचे आमी स्पेशल म्हणजे कलाकार आसा पळय ते मुंबयसून हाडलेले आहा. आणि तितून डॉक्टर राम पंडित मुंबयचो, तशेंच गायिका अमृता पेडणेकर महाराष्ट्र, गायिका कल्पना सायनेकर ही पहिल्या श्रावणी रविवार म्हणजे 16 तारखेक हो कार्यक्रम आसा. आणि जो हो कार्यक्रम सूर संगम आसा पळय पयलीं आमी देवळान करतले, पण आमचें काम चालू आसल्या कारणान थंय आमकां एकोमोडेशन करपाक जावचें ना लोकांक, म्हणून आमी मुद्दाम हो कार्यक्रम हॉलांत घेवपाचो हें केला की तो कार्यक्रम हॉलांत कमीत कमी 7 ते 7:30 सुरू जातले. तेन्ना मागीर दुसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो 23 ऑगस्टाक जातलो. 23 ऑगस्टाक होच कार्यक्रम आसतलो सत्यनारायण महापुजा. तेन्ना 5 जोडपी बसतले आनी ते महाजन. तशेंच महाप्रसाद जातलो आनी मागीर एक प्रोग्राम आसा, पण तेतून आमी एक खास प्रोग्राम ठेवला तो म्हणजे रक्तदान शिबीर ठेवला 9 ते 12. आणि हे रक्तदान शिबीर म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाची विनंती करता की रक्तदान करात आणि प्रत्येकाचो जीव वाचोवप हो एक नारो आसतलो आमचो. आणि त्या नाऱ्यान हांव सगळ्या म्हापशेकारांक तशेंच जे डोनर्स आसा खुबशे डोनर्स आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी 23 ऑगस्ट सकाळी 9 ते 12 ते 12:30 पर्यंत रक्तदान शिबिरान सहभागी जावचे आणि डोनेट करचे रक्त. हो जो प्रोग्राम आसा पळय तो आमी गोवा मेडिकल कॉलेज त्यांच्या तर्फे, तशेंच हे आसा पळय लोकमत त्यांचे सहकार्य आसतले, तशेंच आमचे बोडगेश्वर क्रिकेट क्लब यांच्या सहकार्य म्हणजे इन एसोसिएशन विथ दीस म्हणजे GMC, मागीर आमचे लोकमत आणि बोडगेश्वर क्रिकेट क्लब यांच्या सहकार्यान हो प्रोग्राम आमी करपाचो आयोजीत केला. आणि त्या खातीर म्हाका सगळ्या म्हापशेकारांक तशेंच डोनरांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी येवचे आणि ते शिबिरान भाग घेवचो. आणि दुसरो एक आमी ठेवला की ह्या शिबिरान आमी एक दुसरो कार्यक्रम ठेवला की सत्कार समारंभ करपाचो. ज्या कोणी रक्तदान केलेले आहा 20 ते 25 टायम म्हणजे 20 ते 25 टायम जेणी रक्तदान केलेले आहा त्यांचो आमी स्पेशल खास त्याच निमित्तान एक सत्कार करपाचो प्रोग्राम ठेवलेलो आसा. तशेंच आमी नांवां मागयलेली आहा सगळ्या कडेन. त्या प्रमाणे जेंची नांवां येतली तो मदीं आमी तो एक कार्यक्रम थेयतले आनी तो सत्कार सगळ्यांचो करपाचो आमी मॅनेजिंग कमिटीन ठरयलेलो आहा. मागीर तिसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो त्या दिसा सांजचे 6:30 ते 7 आवयचे म्हणजे कोंकणी नाटक आसा आवयचे रोमाट धूव वाजयता घुमट हे एक नाटक आसा. ते आमचे हॉलानूच जातले आणि ते टायमींग 7 ते 7:30च्या दरम्यान जातले. तरी म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी सगळ्या महाजन भाविकांक तशेंच म्हापशेकार तशेंच सगळ्या लोकांनी येवचे आणि ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो. तिसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो 30 ऑगस्ट आसा आणि त्या दिसा तशेंच 5 जोडपी बसतली सत्यनारायण पुजा. मागीर महाप्रसाद जातलो आणि त्या दिसा आमी स्वर संध्या म्हणून सांजचो 7:30 प्रोग्राम केल्लो आसा. तेतूनय तशेंच भावगीत भक्तिगीत आसा आणि गायक तितून आसा दशरथ नायक,
गायिका श्रद्धा जोशी, तबला मागीर दत्ताराम च्यारी, हार्मोनियम गौरी शेडगांवकर. मागीर चवथो श्रावणी आसा पळय तो 6 सप्टेंबर म्हणजे लास्ट आहा पळय 6 सप्टेंबर 2026. त्या निमित्तान तोच प्रोग्राम आसतलो सत्यनारायण पुजा. मागीर सांजचो प्रोग्राम आहा स्वर गणेश म्हणून, आनी ते सुद्दां खास महाराष्ट्राचे हे आसा गावपी. तितून गायक आसा गणेश मेस्त्री कुडाळचो, गायिका आमची गोंयची आहा दिप्ती गांवस, तबला आमचो तसोच जिग्नेश पेडणेकर, हार्मोनियम दिपेश पेडणेकर. हे 4 श्रावणी रविवार जे जातले पळय त्या हेतून प्रोग्राम जातले. सांजचे एकूच वर्सा आमी 2 प्रोग्राम घेतले, पण आमी चेंजीस करून एकूच प्रोग्राम 1-2-2.5 तासां थेयलेलो आसा. कारण रसिकाकूय एक आवडोंक जाय कितें दोन प्रोग्राम नाका म्हणून एक खास प्रोग्राम व्हडले प्रोग्राम थेयल्ले आसा 2-2.5 तासाचो, आनी ते सगळे कार्यक्रम आमचे हॉलान जातले. आनी त्या खातीर प्रत्येक भावीक तशेंच आमचे महाजन तशेंच आमचे म्हापशेकार तशेंच आजूबाजूच्या परिसरांतल्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. हे 4 श्रावणी आयतार आसा ते सदींच आमचे सत्यनारायण पुजा जातली, मागीर दनपारचो महाप्रसाद जातलो, आनी रातचे 7 ते 7:30 वाजता हे आमी प्रोग्राम मुद्दम लोकां खातीर आयोजीत केल्लेले आसा. म्हाका दिसता की सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्या भाविकांक तशेंच सगळ्या महाजनांनी येवचे, तशेंच आमकां सपोर्ट करचो. तशेंच आनी 2 गोश्टी सांगपाच्यो म्हणजे कितें, थोडे गोश्टी हांव आमच्या सेक्रेटरीक सांगपाक लायता, पण एकूच हें करता की आमकां आसा पळय ते गोवा टुरिजम आमी हें करपाक फाटल्या फाटी आमी सांगलेलें. गोवा टुरिजमान आमकां 2,87,000 मंजूर केल्लेले आसा. 2 कोटी 87 लॅक्स हे आमकां सँक्शन केल्लेले आसा. आनी ते सगळे म्हणजे कितें इल्युमिनेशन म्हणजे देवळाची हे आसा पळय लायटींग तशें स्टेज आसा पळय, थोडे आमचे चेंजीस आसा पळय ते करतले. पण टोटल एमावंट आमकां 2,87 लाख सँक्शन केल्लो आसा. आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे आमचे देवळान आमी काम करता, हे आमचो मॅनेजींग कमिटी काम करता. आमी जे देवळाच्या सभोवतणी फक्त मुर्ती आहा पळय त्या सभोवतणी मार्बल आसलेले पळय ते मार्बल मातशे पडटाले हे जाताले, म्हणून आमी असो एक मॅनेजींग कमिटीन डिसिजन घेतलो की तो आमी चेंजीस करुया, ते मार्बल काडुया, त्याच्या बदलेक कितें तरी दुसरें हे करुया. त्या प्रमाणे आमी तो मालविया म्हणून आहा धारगळचो ताका आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, आनी तो खाटू सँडस्टोन ह्या तरेचो मार्बल आसा म्हणजे स्टोन आसा, आनी त्या स्टोन म्हणजे कार्विंग करून तो आमी ते लावपाचें काम चालू आसा. आनी तो आमी मॅनेजींग कमिटी म्हणजे देवळाची कमिटी आमच्या तर्फे करता. हे सांगता म्हणजे आमी फाटल्या एजीएमान, कारण आमी सगळ्यांक हें करून आसलेले, एजीएमानूय आमी थोडे गोश्टी सांगलेले की आमी कितें दितले तर सोशल एक्टिविटीज कितें करपाचे आसा. तर तेन्ना आमी एजीएमान आमी डिसिजन घेतलेले की आमी थोडे प्रोग्राम सोशल एक्टिविटीज करुया. तर कितें करपाचें तर स्कॉलरशीप दिवया. तो खंयच्या भुरग्यांक 8, 9वी, 10वी, 11वी, 12वी हांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाचें ठरयल्लें आसा. थंय महाजनाची भुरगीं आसा पळय तांकां तेंच्यांनी आमचे कडेन एप्लिकेशनां दिवची, तांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाचो आमी हे थाराव घेतलेलो आसा आनी तो एजीएमान मंजूर जाल्लो आसा. तशेंच आमी एजीएमान फाटल्या हे केल्लेलें आसा, रेजोल्युशन पास केल्लेलें आसा की मेजर डिसिजन म्हणजे मेजर डिसीज कोणाक जाल्या पळय, समजा तुका हार्टाचे पेशंट आसा, हे आसा डायलिसीस आसा, कॅन्सर पेशंट आहा, हांकां आमी जर तांकां पयशांची गरज आसता की गव्हर्मेंटाचे पयशे आसा पळय ते रोखडेच मेळना, तांकां खुबशे हे करचे पडटा. जर तांकां जर गरज आसा जर तेंच्यांनी आमचे कडेन महाजनाकूच हे दिवपाचें आमी केलां पयलें, तर तेंच्यांनी आमचे कडेन अवश्य आपलें एप्लिकेशन दिवचें, आमी तांकां ताबडतोब मदत करपाची सोय करतले अशें आमच्या एजीएमान आमी दिल्लेलें आसा. फक्त ते म्हणजे महाजन आसूंक जाय, नाजाल्यार ते खूब जाता न्हू. त्या पयलीं आमी हे स्टार्ट केलां, महाजनाकूच स्टार्ट केलां. तशेंच स्कॉलरशीप सुद्दां आसा पळय ती सुद्दां आमी महाजनाच्याच भुरग्यांक दिवपाचें अशें ठरयलां.
आता हांव म्हाजे सोपयता आनी आमचो सेक्रेटरी आसा पळय ताका मातशें फुडलें हें करूंक जाय. सुशांत गांवकर अध्यक्षान तुमकां सगळे म्हायती दिल्ली आहा आमचे उपक्रम कितें आसा, कशें करतले, कितें करतले. तेतून आमी पयलो उपक्रम घेतला तो रक्तदान शिबीर. हो कित्याक पयलीं म्हटलें इनिशियली स्टार्ट करुया आनी ही हांव आभार मानता आमच्या कमिटीचे अध्यक्षाचे. हो एक विचार मांडला हांवें कितें आमी कितें एक सुरवात करचे पयलीं रक्तदानान सुरू करुया. कित्याक हांवूय एक ब्लड डोनर, आमचे कमिटी मेंबर थोडे ब्लड डोनर आसात. सो ते उपक्रम करून आमी डिसायड केलें की 23 तारखेक हो घेवचो ब्लड डोनेशन कॅम्प. आनी अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे 20 फावटी आनी 25 फावटी कोणान केला पळय ते आमी शॉर्टलिस्ट करतले कित्याक आमकां नांवां येता त्या प्रमाणे आसा. आनी एवरी डोनर ह्या ब्लड डोनेशन कॅम्पाक येतलो पळय तांकां आमी टोकन ऑफ एप्रिसिएशन दिवन तेंचेय सुद्दां फेलिसिटेट करतले. सो ते सगळ्यांनी घेवचे. आनी हांव रिक्वेस्ट करता म्हापशेकारांक, महाजनांक, भायले कोण आसा तेंच्यांनी येवपाचें आनी ब्लड डोनेट करपाचें. तशेंच आमचे उपक्रम आहा ते ट्युरिजम मिनिस्टरान रोहन कोटे यांचे आभार आसा. तेजो एक कलीग नारायण नायक सरपंच पंच आहा तो, तेणेन आमकां खूब हेल्प केलो प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक. सो हो प्रोजेक्ट अध्यक्षान सांगल्या प्रमाणे श्रावणान सुरू जातलो केन्ना तरी. आमी एक घेतला देवळांतलो म्हणजे देवळांतलो एक आमी घेतला मॅनेजिंग कमिटी. सो तो श्रावणाक मातसो डिले जातलो. सो जात्रे पर्यंत तो पुरो जातलो हें आमकां सांगूं शकता. आनी सगळ्या लोकांक, महाजनांक, म्हापशेकारांक विनंती आसा की श्रावण म्हयन्यान येवचो, महाप्रसादाचो लाभ घेवचो, पुजे घेवचे. आनी सांजचो प्रोग्राम आसा ताका उपस्थिती लावन आमचो बारीकसो लोकांक प्रोग्राम मॅनेज केला तो तेजो लाभ घेवचो आनी सक्सेसफूल करूं. एकच मिनट परत म्हणजे आमी सदीत तुमचे आभार मानिना. आतां हो जे आमी प्रोग्राम आसा पळय ठरयलेले आसा ते तुम्ही म्हणजे रिपोर्टर आसा, डिजिटल हे आहा, इलेक्ट्रॉनिक्स मिडिया आहा, तेंच्यांनी आमची पब्लिसिटी दिवची. कारण तुमच्या शिवाय हो जो प्रोग्राम आसा पळय आमी जर केलो सोशल मिडियाचेर घातलो तो तितक्या लोकांच्या घरा पावना. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की तुमी आमची ही पब्लिसिटी दिवची. जे आमी आतां हे उपक्रम केला पळय करतात पळय ताका सुद्दां तुमची साथ आसची. कारण तुमी आमकां सदींच साथ दिल्लेली आसा. हांव तुमचे आभार मानता. तुमी मुद्दम येता हांगा आनी आमी जेन्ना तुमकां कॉल दिता तेन्ना तुमी मुद्दम हांगा येता. त्या बद्दल हांव तुमचे आभार मानता. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. आनी तशीच आमची पब्लिसिटी करची कारण ह्या प्रोग्रामाक लोकांची गर्दी जावची. कारण हे प्रोग्राम हे मुद्दम भाविकां खातीर थेयलेले आसा. आनी ते सगळे कलाकार भायले आसा. दोन भायले आसा, दोन गोंयचे आमी दिल्ले आसा कलाकारांक. देव बोडगेश्वर आमी हांगा मॅनेजींग कमिटी बसलेले सगळे आमचे मेंबर आहा. 1-2-3 मेंबर काही कामा निमित्त येवंक शकले ना. आमचे आयज पयलो म्हणजे बेरेस्तार श्रावणी सुरू जाला उत्सव. आनी आमी वार्षिक पद्दती प्रमाणे देवळान, बोडगेश्वर देवळान आमी श्रावणी रविवार हो आमी साजरो करता. आनी त्या प्रमाणे अंदू 4 श्रावणी रविवार देवळान आमी साजरो करतले. 4 श्रावणी रविवार म्हणजे कितें तर पयलो श्रावणी आमी थोडे चेंजीस केलेले आहा. पयलो श्रावणी रविवार आसा पळय तो पयलीं 5 जोडपी बसताले. तेतून आमी थोडे चेंजीस केला आनी पयलो श्रावणी रविवार आसा पळय 16 तारखेचो त्या हेतून आमी फक्त कमिटीचोच मेंबर बसतलो, एकटोच सिंगल. आनी त्या प्रमाणे सत्यनारायण पुजा जातली. मागीर महाप्रसाद जातलो 1:30 सुमार. तसोच आमी सांजचो बरो एक कार्यक्रम ठेयलेलो आहा सूर संगम म्हणून. आनी तितून मराठी भावगीत, अभंग, नाट्यगीत, चित्रपट गीत आनी तेचे आमी स्पेशल म्हणजे कलाकार आसा पळय ते मुंबयसून हाडलेले आहा. आनी तितून डॉक्टर राम पंडीत मुंबयचो, तशेंच गायिका अमृता पेडणेकर महाराष्ट्र, गायिका कल्पना सायनेकर ही पयल्या श्रावणी रविवार म्हणजे 16 तारखेक हो कार्यक्रम आसा. आनी जो हो कार्यक्रम सूर संगम आसा पळय पयलीं आमी देवळान करतले पण आमचें काम चालू आसल्या कारणान थंय आमकां एकोमोडेशन करपाक जावचें ना लोकांक. म्हणून आमी मुद्दाम हो कार्यक्रम हॉलांत घेवपाचो हें केला की तो कार्यक्रम हॉलांत कमीत कमी 7 ते 7:30 सुरू जातले. तेन्ना मागीर दुसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो 23 ऑगस्टाक जातलो. 23 ऑगस्टाक होच कार्यक्रम आसतलो सत्यनारायण महापुजा. तेन्ना 5 जोडपी बसतले आनी ते महाजन. तशेंच
महाप्रसाद जातलो आणि मागीर एक प्रोग्राम आसा. पण तेतून आमी एक खास प्रोग्राम केला तो म्हणजे रक्तदान शिबीर केला 9 ते 12. आणि हे रक्तदान शिबीर म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाची विनंती करता की रक्तदान करात आणि प्रत्येकाचो जीव वाचोवप हो एक नारो आसतलो आमचो. आणि त्या नाऱ्यान हांव सगळ्या म्हापशेकारांक तशेंच जे डोनर्स आसा खुबशे डोनर्स आसा तांकां रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी 23 ऑगस्ट सकाळी 9 ते 12 ते 12:30 पर्यंत रक्तदान शिबिरान सहभागी जावचे आणि डोनेट करचे रक्त. हो जो प्रोग्राम आसा पळय तो आमी गोवा मेडिकल कॉलेज त्यांच्या तर्फे तशेंच हे आसा पळय लोकमत त्यांचे सहकार्य आसतले. तशेंच आमचे बोडगेश्वर क्रिकेट क्लब यांच्या सहकार्य म्हणजे इन एसोसिएशन विथ दीस म्हणजे GMC मागीर आमचे लोकमत आणि बोडगेश्वर क्रिकेट क्लब यांच्या सहकार्यान हो प्रोग्राम आमी करपाचो आयोजीत केला. आणि त्या खातीर म्हाका सगळ्या म्हापशेकारांक तशेंच डोनरांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी येवचे आणि ते शिबिरान भाग घेवचो. आणि दुसरो एक आमी केला की ह्या शिबिरान आमी एक दुसरो कार्यक्रम केला की सत्कार समारंभ करपाचो. ज्या कोणी रक्तदान केलेले आहा 20 ते 25 टायम म्हणजे 20 ते 25 टायम जेणी रक्तदान केलेले आहा त्यांचो आमी स्पेशल खास त्याच निमित्तान एक सत्कार करपाचो प्रोग्राम थेयलेलो आसा. तशेंच आमी नांवां मागिल्लेली आहा सगळ्या कडेन. त्या प्रमाणे जेंची नांवां येतली तो मदीं आमी तो एक कार्यक्रम थेयतले आणि तो सत्कार सगळ्यांचो करपाचो आमी मॅनेजींग कमिटीन ठरयलेलो आहा. मागीर तिसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो त्या दिसा सांजचे 6:30 ते 7 आवयचे म्हणजे कोंकणी नाटक आसा आवयचे रोमाट धूव वाजयता घुमट हे एक नाटक आसा. ते आमचे हॉलानूच जातले आणि ते टायमींग 7 ते 7:30 दरम्यान जातले. तरी म्हाका सगळ्यांक रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी सगळ्या महाजन भाविकांक तशेंच म्हापशेकार तशेंच सगळ्या लोकांनी येवचे आणि ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो. तिसरो श्रावणी रविवार आसा पळय तो 30 ऑगस्ट आसा. आणि त्या दिसा तशेंच 5 जोडपी बसतली सत्यनारायण पुजा मागीर महाप्रसाद जातलो. आणि त्या दिसा आमी स्वर संध्या म्हणून सांजचो 7:30 प्रोग्राम केल्लो आसा. तेतूनय तशें भावगीत भक्तिगीत आसा. आणि गायक तितून आसा दशरथ नायक, गायिका श्रद्धा जोशी, तबला मागीर दत्ताराम च्यारी, हार्मोनियम गौरी शेडगांवकर. मागीर चवथो श्रावणी आसा पळय तो 6 सप्टेंबर म्हणजे लास्ट आहा पळय 6 सप्टेंबर 2026 त्या निमित्तान तोच प्रोग्राम आसतलो सत्यनारायण पुजा. मागीर सांजचो प्रोग्राम आहा स्वर गणेश म्हणून आणि ते सुद्दां खास महाराष्ट्राचे कार्य हे आसा गावपी. तेतून गायक आसा गणेश मेस्त्री कुडाळचो, गायिका आमची गोंयची आहा दिप्ती गांवस, तबला आमचो तसोच जिग्नेश पेडणेकर, हार्मोनियम दिपेश पेडणेकर. हे 4 श्रावणी रविवार जे जातले पळय त्या हेतून प्रोग्राम जातले. सांजचे एकूच वर्सा आमी 2 प्रोग्राम घेतले पण आमी चेंजीस करून एकूच प्रोग्राम 1-2-2.5 तासां थेयलेलो आसा. कारण रसिकाकूय ते आवडोंक जाय. 2 प्रोग्राम नाका म्हणून एक खास प्रोग्राम व्हडले प्रोग्राम थेयलेले आसा 2-2.5 तासाचो. आणि ते सगळे कार्यक्रम आमचे हॉलान जातले. आणि त्या खातीर प्रत्येक भावीक तशेंच आमचे महाजन तशेंच आमचे म्हापशेकार तशेंच आजूबाजूच्या परिसरातल्या सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता हे 4 श्रावणी आयतार आसा ते सदींच आमचे सत्यनारायण पुजा जातली. मागीर दनपारचो महाप्रसाद जातलो आणि रातचे 7 ते 7:30 वाजता हे आमी प्रोग्राम मुद्दम लोकां खातीर आयोजीत केल्लेले आसा. म्हाका दिसता की सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्या भाविकांक तशेंच सगळ्या महाजनांनी येवचे तशेंच आमकां सपोर्ट करचो. तशेंच आनी 2 गोश्टी सांगपाच्यो म्हणजे कितें थोडे गोश्टी हांव आमच्या सेक्रेटरीक सांगपाक लायता पण एकूच हें करता की आमकां आसा पळय ते गोवा टुरिजम आमी हें करपाक फाटल्या फावटी आमी सांगलेले गोवा टुरिजमान आमकां 2,87,000 मंजूर केल्लेले आसा.
2 कोटी 87 लॅक्स हे आमकां सँक्शन केलेले आसा आनी ते सगळे म्हणजे कितें इल्युमिनेशन म्हणजे देवळाची हे आसा पळय लायटींग तशें स्टेज आसा पळय थोडे आमचे चेंजीस आसा पळय ते करतले पण टोटल एमावंट आमकां 2,87 लॅख सँक्शन केल्लो आसा. आतां दुसरी गोश्ट म्हणजे आमचे देवळान आमी काम करता हे आमचो मॅनेजींग कमिटी काम करता. आमी जे देवळाच्या सभोवतणी फक्त मुर्ती आहा पळय त्या सभोवतणी मार्बल आसलेले पळय ते मार्बल मातशे पडटाले हे जाताले म्हणून आमी असो एक मॅनेजींग कमिटीन डिसिजन घेतलो की तो आमी चेंजीस करुया ते मार्बल काडुया त्याच्या बदलेक कितें तरी दुसरें हे करुया. त्या प्रमाणे आमी तो मालविया म्हणून आहा धारगळचो ताका आमी कॉन्ट्रॅक्ट दिलो आनी तो खाटू सँडस्टोन ह्या तरेचो मार्बल आसा म्हणजे स्टोन आसा आनी त्या स्टोन म्हणजे कार्विंग करून तो आमी ते लावपाचें काम चालू आसा आनी तो आमी मॅनेजींग कमिटी म्हणजे देवळाची कमिटी आमच्या तर्फे करता. हे सांगता म्हणजे आमी फाटल्या एजीएमान कारण आमी सगळ्यांक हें करून आसलेले एजीएमानूय आमी थोडे गोश्टी सांगलेले की आमी कितें दितले तर सोशल एक्टिविटीज कितें करपाचे आसा तर तेन्ना आमी एजीएमान आमी डिसिजन घेतलेले की आमी थोडे प्रोग्राम सोशल एक्टिविटीज करुया तर कितें करपाचें तर स्कॉलरशीप दिवया. तो खंयच्या भुरग्यांक 8, 9वी, 10वी, 11वी, 12वी हांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाचें थरयल्लें आसा. काही महाजनाची भुरगीं आसा पळय तांकां तेंच्यांनी आमचे कडेन एप्लिकेशनां दिवची तांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाचो आमी हे थाराव घेतलेलो आसा आनी तो एजीएमान मंजूर जाल्लो आसा. तशेंच आमी एजीएमान फाटल्या हे केल्लेलें आसा रेजोल्युशन पास केल्लेलें आसा की मेजर डिसिजन म्हणजे मेजर डिसीज कोणाक जाल्या पळय समजा तुका हार्टाचे पेशंट आसा हे आसा डायलिसीस आसा कॅन्सर पेशंट आहा हांकां आमी जर तांकां पयशांची गरज आसता की गव्हर्मेंटाचे पयशे आसा पळय ते रोखडेच मेळना तांकां खुबशे हे करचे पडटा. जर तांकां जर गरज आसा जर तेंच्यांनी आमचे कडेन महाजनाकूच हे दिवपाचें आमी केलां पयलें तर तेंच्यांनी आमचे कडेन अवश्य आपलें एप्लिकेशन दिवचें आमी तांकां ताबडतोब मदत करपाची सोय करतले अशें आमच्या एजीएमान आमी दिल्लेलें आसा. फक्त ते म्हणजे महाजन आसूंक जाय नाजाल्यार ते खूब जाता न्हू त्या पयलीं आमी हे स्टार्ट केलां महाजनाकूच स्टार्ट केलां. तशेंच स्कॉलरशीप सुद्दां आसा पळय ती सुद्दां आमी महाजनाच्याच भुरग्यांक दिवपाचें अशें थरयलां. आतां हांव म्हाजें सोंपयता आनी आमचो सेक्रेटरी आसा पळय ताका मातशें फुडलें हें करूंक जाय. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.